तातूंत भितर एक प्री मॉन्सून लेबरांची एक हें आशिल्लो एजेंडा, मागीर एक ती PIL सुमो हायकोर्टान जी आमकां ती ऑर्डर धाडल्या ताजेर एक डिस्कशन जालें. तिसरी म्हणल्यार मागीर जे आमचे अप्रेंटिसशीप जे कोण स्टाफ आसा तांकां रिन्यू करपाची तो एक आमी थाराव घेतला कित्याक ती भुरगीं बरी काम करता म्हणून. आनी चवथो मेन आशिल्लो म्हणजे तो आमगेलो डिस्कशनाक गार्बेज जो फीज जी आमी वेव ऑफ करता म्हणून सांगिल्ली. सो आमी ते अप्रुवलाक धाडला. सो लोकांक हांवें एक तुमच्या माध्यमांतल्यान हांवें एक प्रेस सुद्दां घेतिल्ली. लोकांक सांगिल्लें कितें गार्बेज टॅक्स जो वेव जातलो म्हणून जेन्ना आमकां अजून तरी जेन्ना आमी DMA लेटर केला, DMAंतल्यान ते आतां कॅबिनेट अप्रुवला वतले आनी मागीर आमकां येतले. म्हणून आमी लोकांक सांगलां जो तुमी जे कोण भरपाक येता तांकां आमी आडोवंक शकना, पूण तांकां सांगलें कितें जे पयशे जे तुमगेले गार्बेज फीज आसा ती मात तुमकां रिफंड मेळची ना म्हणून. तरी पूण लोक बाबडे येवन भरतात. ना रिफंड मेळची ना जाल्यार भरप कित्याक लोकांनी? न्ही लोक आयकना न्ही. ना बंदाचेर न्ही एक्चुली लास्ट तांकां कसो आसा मे पर्यंत तांकां हें आसा. मागीर कशें जुनांतल्यान तांकां जंय इंट्रस्ट लागताले फायन आशिल्ली ती आमी आतां रेजोल्युशन जें घेतलां बाबा तांकां जी जुनांतल्यान जी फायन जी घालताले इंट्रस्ट जो लायतालो तो लावप ना म्हणून. तें सुद्दां आमकां DMA अप्रुवल घेवचें पडटा. तें सुद्दां लेटर आमी DMA धाडटले. लोकांक कितले लोकांक सांगले म्हजे म्हऱ्या कितले लोक आले ऑन पेपर आमी बंद करूं शकना कित्याक आमकां ऑर्डरूच ना तुमी घेनाका म्हणून. म्हणजे तुम्ही लोकांकडे येत ना पयशे तुम्ही भरले लोकांक आमी सरळ सांगना जे कोण भरपा येता तांकां सरळ सांगनात बाबा हे पयशे रिफंड जावचे ना. लोक म्हणटा कितें बाबा आतां न्ही आमकां मागीर जर भरूंक जाय सद्या आमकां आतां पयशे आसा म्हणून आतां आमी भरता मागीर एकदां आमचे कडेन मोडटा म्हणून लोक येवन भरता. आमी लोकांक आडोवंक शकना. पूण ट्रेड टॅक्स न्ही हावस टॅक्स म्हणटा. हावस टॅक्स हय हावस टॅक्स जो आसा इवन दो आमी ट्रेड लायसन्सां सुद्दां जी फीज लायता लोक येवन रिन्यू करता जावं लोक पयशे भरता. लोकांक आडोवंक शकना कित्याक म्हणजे म्हाका 4-5 केसी आयल्ल्यो अश्यो. आमी कितें करूं भरूं तांकां सांगिल्लें आमी कितें मे पर्यंत राव कित्याक 30 तारीख पर्यंत तुमकां भरपाक मेळटा जुनांतल्यान. तुमकां जो इंट्रस्ट लागतलो एवरी इयर लागता तो आमी आतां आयज मिटींग घेवन रेजोल्युशन घेतलां ते आमी धाडटा DMA कडे अप्रुवल घेतले. आमकां लोकांक जो पर्यंत तो ऑर्डर येना आमची म्हणजे गार्बेज वेव ऑफ तो पर्यंत आमी जे लोक भरपा येता तांकां आमी फायन मारची ना म्हणून. ना पूण गार्बेज दिसलें कितें गार्बेज एक्चुली ताणें सांगिल्लें कशें मनोहरभाई पर्रीकारान तेन्ना एश्युरन्स दिल्लें जेन्ना प्लांट हांगा हाडटा तेन्ना. पूण मागीर कितें जालें जेन्ना पयर एक आमी मिटींग आशिल्ली विश्वीत राणे कडेन. सो तेन्ना आमी गेले तेन्ना आमी DMA विचारलें बाबा वेदर इट इज जाता करपाक. तो म्हणपालो कायद्यान म्हणपा तें जायना. सो ताका म्हणपा कितें आमी लेटर केलें तुमकां सो तें म्हणपा कॅबिनेट अप्रुवल जाय. कॅबिनेट अप्रुवल जातकच ताजेर म्हणपा मागीर उलोवंक शकता. आमदारा फुडें आमदारान म्हाका सांग आमदारान एक्चुली आमदाराक म्हणिल्लें जेन्ना थंय मिटींग जाली तेन्ना रोखडें आमदारान म्हणलें म्हाका DMA अशें सांगलां कित्याक ते वेव ऑफ करपाक मेळना म्हणून. आमदार म्हणपा कितें आपूण कॅबिनेटाक घेवन आपूण करून हाडटा म्हणून सांगलां आमदारान. आनी कसो आसा जे 50 जे आमकां जे 3 कोटी आमकां जो फंड्स येता तातूंत भितर कितें जालें एकट्यानूच 50 लाखाची कामां एकट्यानूच आपणे करून घेतली. एक कावन्सिलर आपणेच करून एक कावन्सिलर इन द सेन्स विथ अप्रुवल कायदेशीर केलें सगळें. पूण ताणें कितें केलें ती 50 लाख आपणेच आपली काम करून घेतली. एक्चुली डिवायड जावपाचें आशिल्लें सगळ्यांक सगळे 15 कावन्सिलरांक ते डिवायड जावपाक आशिल्लें तें जावं ना आनी ते भायले भायर आपल्याली काम ताणें आपली करून घेतली. पूण अप्रुवल आनी कितें इश्यू येयल्ले आनी एक कोणाली परमिशन नासतना कितें इलिगल मारले म्हणून इश्यू येयलो. परमिशन आसा इलिगल मागीर तो एक रेजोल्युशन घेतिल्लें जो MLA फंड आसा ताका लागून ते कन्स्ट्रक्शन लायसन कितें घेवना म्हणून खंयचे देवते वाड्यार जी संतोशी माती देवळा तांच्या हातीन घर आसपा तांगेलें थंय. सो तातूंत भितर कितें जालां MLA फंडांतल्यान आपणें डेव्हलपमेंट कितें MLA जीम आनी कितें कितें आपल्याले तांकां करून दिता म्हणून सांगिल्लें आसा. सो तो एक इश्यू हाडिल्लो एक कावन्सिलरान तो इश्यू काडलो कितें म्हणटा बाबा ताणें वेदर कन्स्ट्रक्शन लायसन घेतलां काय ना तें मातशें पळय म्हणून. सो फाल्यां JE धाडटलो आनी इन्स्पेक्शना करतलो ताका मागीर नोटीस काडटलो बाबा तुवें कन्स्ट्रक्शन लायसन काडलां काय ना तें पळोवप. कन्स्ट्रक्शन चालू आसता कोणाक कांय खबर आसना न्ही कित्याक खबर नासता इंजिनियराक न्ही कशें आसा कंप्लेन न्ही तें ताजेर एक्शन जाता न्ही. केन्ना कळटा जेन्ना कोणी इन्क्वायरी करता कोणी सांगता बाबा येवन तुमच्या माध्यमांतल्यान कळटा की एकदां आमकां बाबा अशें इलिगलिटी चालू आसता ताजेर कळटा. सो ते आमचे एक कावन्सिलरान तो इश्यू काडलो बाबा वेदर दे हॅव टेकन परमिशन फ्रॉम म्युन्सिपालिटी ऑर TCPंतल्यान बाबा कन्स्ट्रक्शन लायसन घेतला म्हणून कित्याक ते कन्स्ट्रक्शन लायसन घेवप ना खंय तरी म्युन्सिपालिटीकूय खंय तरी एक इन्कम मेळटा म्हणून सो आमी ताजेर इन्क्वायरी करतले आनी मागीर म्युन्सिपालिटी RCP तुम्ही एकच प्रश्न आसा. तुमी म्हणटा कुडचडे हो कचरा मुक्त म्हणटा न्यू बस स्टँड तुमी मार्क केलो आसा थंय जो कचरो हाडून घालता परत उजो घालता परत कचरो घालता प्लांट जो आसा तो कित्या खातीर घातला
प्लांटर आसा पळय न्ही ते प्लांटर टोटल आमची ज्यो गाडी आसा पळय न्ही त्यो थंय सेग्रिगेट सगल्यो वचना तरी पूण कितें करता आतां जो आतां लोकल जे वॉर्डांनी जो कचरो आसा पळय न्ही जावं झाडां पिडां आमी थंय धाडटा बाकीचे कितें वेस्ट आसता मागीर आमी हांगा हें करता एक्चुअली हांगा उजो उडोवप घालप एक क्रायम न्हू ना उडोवप न्ही तो उजो घालप कितलो उजो आमी घालना पूण तुमी कितें एक्शन घेतलें हेजे पयलीं आमी न्यूज केल्लो तुमचे कानार घातले आसा आमी ते एक्चुअली लास्ट टायम सुद्दां ते फूल निवळ करून घेतिल्लें आनी हांव तांकां इंस्ट्रक्शन दिलें तें घालनाका म्हणून ते परत क्लीन करून दिता. आनी ऑर्डिनरी मिटींग आसली ह्या ऑर्डिनरी मिटींगेक खंयचो पॉयंट हें जाला रेस जालो आसा आनीक सोल्युशन खंयच्या पॉयंटाचेर काडलें आसा आयज खुबशे पॉयंट्स रेज जाल्या ह्या मिटिंगेक तातूंतल्यान एक हांवें पॉयंट रेज केलो म्हणटा तो कार्यामड्डेर हांगा आमी एक जीम घाला तो जीम आतां जवळ जवळ 6-7 वर्सां जालीं ताजें कांयच ना एक जो लॉक मारून आमी दवरला तो लॉक तस्सो आसा ताजेर पयशे कितले मोडल्या कोणे पयशे कितले घेतल्या आनी ते मशिनरी ताजी परिस्थिती कितें आसा अजून कोणेच कांय वचून पळोवना. एवरी मिटिंगेक हांव रिक्वेस्ट करता की जिमाचें कितें जालें म्हणून अजून पर्यंत रिस्पॉन्स येना पूण आज तांणी म्हणलां की आमकां स्टार्ट करपाक परमिशन आयलां अशें म्हणलां म्हणून हांवें ताका रिक्वेस्ट केला की जाता तितले बेगीन तो स्टार्ट करचो आनी तो लोकांक ताजी फेसिलिटी अवेल करपाक मेळची अशें म्हणून रिक्वेस्ट केला. पळया कितले बेगीन स्टार्ट जाता. कचरा प्लांट जेन्ना येतालो सीएमान हें केलें प्रॉमीस केलें आमदारांनी केल्लें की टॅक्स फ्री आसतलो आयज परिस्थिती कितें आसा लोकांची आज पर्यंत आमच्या लोकल जो आमचो पब्लीक सर्वंट आसा ताणें कितले आश्वासन दिल्या गोश्टी ज्यो सांगल्या म्हणा किंवा दिशाभूल म्हणजे लोकांनी केल्या ती लोकांक सगळ्यांक खबर आसा. पूण आदलो सीएम ऑनरेबल आमचो दिवंगत पर्रीकर बाब आनीक आमचो आयचो सीएम दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आमकां प्रॉमीस केल्लें तांच्या तरी उतराक एक वेटेज आसा अशें दिसता म्हाका आनी तांच्या उतराच्या वेटेजीक लागून हें जावपाक जाय आशिल्लें आनी हें सामकें इम्पॉर्टंट काम कारण लोकांक जेन्ना प्रॉमीस करता ओपन जेन्ना प्रॉमीस करता तेन्ना ते फुलफील करपाक जाय. आतां हांव समज खंयचें रिसेप्शन दवरता आनी 1 ते 3 म्हजें रिसेप्शन आसा जाल्यार हांव जेवणाची ऑर्डर 5-5 सुमार दिना ती एकाच्या पयलीं थंय जेवण रेडी आसपाक जाय. सो ह्या भशेन 1 एप्रिलाच्यान जर तर तो टॅक्स माफ जर तर आशिल्लो जाल्यार तो 31 मार्चाचे पयलीं ह्यो सगळ्यो फॉर्मेलिटी कंप्लीट जावपाक जाय आशिल्ल्यो. सो आज पर्यंत ह्यो जाल्यो ना. आतां तरी बाबा कावन्सिलान घेतला म्हणून तरी तुमी मातशें ताचेर लक्ष घालून तें करचें अशें म्हणून रिक्वेस्ट केला. आनी हांवें आनीक रेजोल्युशन मांडलां की जो पर्यंत हाजेर सोल्युशन येना आनी तो पर्यंत जर कोणी टॅक्स पे करनात जाल्यार तांकां फायन घालची न्ही अशें म्हणून रिक्वेस्ट केला आनी ते कावन्सिलान पासूय करून आतां ह्या मिटिंगे भितर अनेक प्रश्न येयले तितून इलिगलिटी बी येयल्ले आसा कितें दिसता तुमकां जी म्युन्सिपालिटी आसा किंवा मंडळ जे तुमचें आसा तें प्रोएक्टीव ना अशें दिसता तुमकां ना मंडळ प्रोएक्टीव आसा म्युन्सिपालिटी प्रोएक्टीव आसा सगळें आसा पूण जो म्युन्सिपालिटीचेर खंयच्यान दबाव येता तो मातसो खंय तरी आमकां कावन्सिलरांक माल पडटा. एग्जाम्पल म्हणल्यार 10 थंय गाडे बांदिल्ले ते 10 गाडे बांदल्या ते त्या गाड्यांक आवय बापूय कोण ना म्युन्सिपालिटीचो जागो म्हणून कोणे तरी येवन थंय गाडे बांदले आनी सगळ्यांक सांगलें आपणें बांदलें म्युन्सिपालिटीच्या जाग्यार कोण गाडे बांदपाक शकता हेंय पयलीं कळना. तांकां बडबडे रिहेबिलिटेट केले आनी आतां तांचे कडेन टॅक्स घेता. टॅक्स घेवन एग्रीमेंट जेन्ना करता तेन्ना इल्लिगलाचेर आमी एग्रीमेंट करपाक शकता वो ना हो प्रश्न आसा. टॅक्स आमी तांचे कडेन घेवपाक शकता वो ना हें आसा. त्याच बरोबर देवटेवाडा म्हणटा थंय बिल्डींग बांदल्या ताजेर कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ना TCBचें परमिशन ना म्हणून कित्याक म्हणटा हांव कारण अजून पर्यंत तरी आमच्या म्युन्सिपालिटीन तरी आमकां येवना. जेन्ना आमच्या म्युन्सिपालिटीन येतलें TCBचें प्रोपोजल आनी म्युन्सिपालिटी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दितली तेन्ना ते लिगल म्हणया. पूण अशे प्रोजेक्ट आमी अप्रूव करतले वो ना हो एक प्रश्न आसा. सो हाजेर आमी लक्ष घालपाक सांगलां आनी नोटीस धाडपाक सांगल्या की बाबा कितें आसा तें सारकें मागून घे म्हणून. हांव कोणाचेर डिमॉलिश कर मोड म्हणना इफ इट इज लिगली रायट वी हॅव टू डू इट पूण लिगली करपाक जाय सो दॅट म्युन्सिपालिटीचो रेवेन्यू वचचो न्ही.